प्रोजेक्ट आम्ही पयलो घेतिल्लो म्हणजे वायडनिंग ऑफ रोड आणि वायडनिंग ऑफ रोड घेता आसतना आमचे प्लॅनिंग आशिल्लें की ते 30 जूना पयलीं काबार जातलें पूण जेन्ना आमी एक्सप्लोरेल 15 दीस पयलोच पावस आयलो ताच्या खातीर मातशें आमचें प्लॅनिंग काहीतरी फेल जालें म्हणून आतां तो रस्तो सगळो रेडी आसा इलेक्ट्रीक केबल्स बी आमी सगळ्यो काडिल्ल्यो आसा आनी आतां रस्तो बरो जाला आतां हांवें ताका डायरेक्शन दिल्या की आतां आमचो सप्ता येता सो सप्ता पयलीं हे सगळे रस्ते बिस्ते खड्डे पडल्या ह्या स्क्वेराच्यो आनी हाच्या भायरूय बी हाजो एरिया आसा आमचो PWDचो सो तांकांय आपूण सप्ता पयलीं खंय खंय खड्डे पडल्या तितलेय पॅचअप करा खंय खंय रिइन्स्टेटमेंट ऑफ रोड्स जावपाचें आसा तेय बी रिइन्स्टेट करा आनी सप्ता पयलीं लोकांक असुविधा जावची न्ही अशें आमी पळयतात आनी त्या खातीरूच आजे जॉयंट इन्स्पेक्शन घेतिल्लें हाच्या भायरूय बी तानिया कडेन आमचें सिवरेजीचें काम चालू आसा आनी थंय बी खुबशे कडेन खड्डे पडिल्ले आमकां दिसले ह्या रोडार खड्डे पडिल्ले आमकां दिसता लोकां कडेन हांव खरेंच एक सॉरी म्हणटा की तुमकां हो सगळो त्रास हें करचो पडटा पूण रोखडेंच जाता तितले बेगीन म्हणजे आज ते हांवें ताका सांगलां बाय दीस वीक ऑर मॅक्सिमम बाय मंडे हें सगळें कामां स्टार्ट करा म्हणून जेणे करून लोकांक त्रास जावचो न्ही इवन पावसान जावचो न्ही असो आमी मॅक्सिमम पळयता मागीर जर पावस येतकूच आमी रोखडेंच हॉट मिक्सिंग करतले ताजो प्रॉब्लेमूच ना हाजो हॉट मिक्सिंग बी सगळो पास जालो आमच्यान हिरालाल पर्यंत वयर मरणा पर्यंत तोय रस्तो पास जाला आमचे सगळे पावसान मातशे 15 दीस पयलीं येवन सगळे मातशे गडबड जाली आनी त्या खातीर होय रस्तो जातलो हॉट मिक्स सगळे जातले म्हणून पावसानूय त्रास जावचो न्ही तातूंत भितर सप्ता आसा सप्ताक तुमकां खबर आसा हजारांनी भावीक सगळ्या कडल्यान येतात तो खंय जावचो न्ही ह्या खातीर सगळे खड्डे पयलीं रिइन्स्टेट करप आनी जंय जंय म्हणजे तानिया हॉटेला फुडें थंय सगळ्याक उदक भरून आसा सो सिवरेजवाल्यांचें काम चालू आसा सो तांकांय सांगलां जाता तितले तुमी रिइन्स्टेट करून लोकांक मिनिमम त्रास जाता असो करचो आनी त्या खातीर आज इन्स्पेक्शन घेतिल्लें हांगा थोडे ट्रॅचीस मारल्या हांगा सिग्नल येतले म्हणजे हो फूल स्क्वेअर जो आसा रस्तो वायडन जातलो हो फूल स्क्वेअर आमी डेव्हलप करता वास्को भितर पयलींच जेन्ना एंट्री मारता फुडें जे बुरशेपणां आशिल्लीं ती काडपाचो आमचो प्रयत्न आसा आनी ताच्या अंतर्गत तुमी पयलें की अंडरग्रावंड केबलिंग जालें आतां SD लायन केबलिंग जातली सो आमचो असो एक हें आसा की वास्को कोणूय भितर सरता तेन्ना ताका फर्स्ट इम्प्रेशन वास्कोचें बरें आसचें आनी वास्को फर्स्ट इम्प्रेशन हांगाच पडूंक शकता सो हांगा आमी एक क्लॉक टावर घालपाक सोदतात एक बरी क्लॉक टावर हो पूर्ण सुशोभीकरण करपाक सोदता बरे पेवर्स घालपाक सोदता आनी थोड्या दिसांनी म्हणजे हो रस्त्याचें आमची ब्युटिफिकेशन पसून आसा ते पसून एप्रूव जाल्लें आसा वर्क ऑर्डर दिल्ली आसा फक्त पावसा खातीर आमी सगळ्या कामां खातीर रावल्या ऑगस्टा पर्यंत आतां आमचें अशें जालां की हें काम आमी स्टार्ट करपाक शकता पूण रोखडोच सप्ता आयलो म्हणजे फुडाफुडी करप काय कितें नासप सो हो एक म्हयनो जालो सप्ता जालो की इमिडिएटली बाय ऑगस्ट म्हाका दिसता हे ब्युटिफिकेशन म्हणजे टोटल स्वतंत्र पाथ आनी एपल रूम्स रोड हे दोनूय स्ट्रीट्स जे आमचे वास्कोचे मेन लायफलायन्स आसात ते दोनूय ब्युटिफाय जातले हो स्क्वेअर ब्युटिफाय जातलो सो एक एंट्री आसतना आमी एक बरी एंट्री लोकांक करपाक आसता आज इन्स्पेक्शन इतल्याच खातीर घेतला की लोकांक खूब असुविधा जाता आनी खंय खंय बारीक बारीक हे हांव PWD आनी हायवेची मिस्टेक म्हणना की ते जेन्ना कितें खडी घालपाक वता जाल्यार डांबर घालपाक वता तेन्ना रोखडोच पावस पडटा आनी ते परत सुट्टा सो हांवें ताका सांगलां तुमी एक स्नॅक मातशें विजिलंट राव एक 2-4 दिसाचो वताचो स्नॅक जेन्ना मेळटा तेन्ना इमिडिएटली हे सगळे पॅक करून ते लोकां खातीर बरी सोय करून दिवची म्हणून सगळे आपापलें काम म्हाका दिसता बऱ्या रितीन करतात काल पसून हांगा लास्ट एक इलेक्ट्रिसिटीचो पोल आशिल्लो तो काडलो आतां तुमी पळयता की केदो व्हडलो रोड जाल्लो आसा सो अशें करून एक आमी सिवरेजचे लाईन काम चालू आसा आणि त्याच्या कारणामुळे ते कितें जाला पॉट होल्स मातशे वाडल्या पण गेल्या 4 दीस पयलीं पावस नासलो तेन्ना आमी थोडेशे पॉट होल्स सिमेंट कॉन्क्रीट घालून ते पुरयले पूण हांगा कितें जाता प्रॉब्लम हांगा लेवल धाकटो जावन उदक हांगा उरता त्याच्या खातीर खंय तरी उदीक उरपाक जायना भुरगीं स्कॉलांची जेन्ना स्कॉलाक वयता तेन्ना तांकां त्रास जाता चलता तेन्ना ते उदीक भरलेलें आसता म्हणजे खंय तरी उदीक उरपाचें म्हणून आमी त्याचेर आज इन्स्पेक्शन केलें आनी खंय तरी वाटचाल काडल्या खंय तरी एक मातशें चर मारून उदीक खंय तरी सोडपाचें म्हणून आनी आतां सप्तकूय लागीं पावलेले आहा जाता इतले आमी रस्ते खंय खंय बुराक पडले कित्याक येणाऱ्या 3 म्हयन्या मागीर बरें हॉट मिक्सिंग रस्ते जावपाचेच आसा पूण खंय तरी आतां काम चालू आसून लोकांक त्रास जाता इतले लोकांनी मातशें हें करून घेवचें बाबा कित्याक सिवरेज लायनी 50 वर्सांनी येता वॉर्डान आमच्या आनी त्याच्या खातीर खंय तरी मातशें तोडफोड जातलेच म्हूण तुमी मातशें हें करा खंय तरी आमी खंय चुकता आमी खंय पावना जाल्यार तुमी मातशें आमकां फोन मारले पुरो आमी तो खंय तरी प्रॉब्लम आहा तो आमी सॉर्ट आउट करूया